श्री रामदेवाक नमन करून आज आम्ही चिंबल जिल्हा पंचायतीचे आमचे उमेदवार गौरी कामत म्हणजे आज कंपेनिंग स्टार्ट केली आसा आम्ही आणि आमच्या मध्ये उपस्थित आमचा गावचो MLA बाबरूलाल फर्नांडीस, माझा पंच मेंबर शंकर महादेव, माझा जनरल सेक्रेटरी तुलसीदास, माझा आमचा लो सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टचो वायस प्रेसिडेंट प्रमोद कामत, तसेच आमचे मंडळाचे कार्यकर्ते आणि सगळे आमचे प्रतिनिधी आयज आमी सुरवात केल्ली आसा. आतां आमी रामाच्या देवान नांव धरलो आनी तुमी जाणा आसतले की लास्ट टायमूय आमचो आमचो जिल्हा BJPचोच आसलो आनी ह्याय टायमा आमी आमचे गौरी बायेक आमी फूल आमच्या चिंबला थ्रू आमी फूल लीड दितले म्हणून हांव तुमकां सांगूंक सोदता. कित्याक आमचो आमदार एक्टीव आसा, तशें आमची पंचायत बॉडी आसा. लास्ट टायम आमी जी लीड दिल्ली हेज्याक चड आमी अपेक्षा करता आनी आमच्या कॅन्डिडेटाक निवडून येवपाची आमी अपेक्षा करता. आनी आमी कित्याक तुमकां सांगता की तुमी जाणा आसतले की भारतीय जनता पार्टीन जे कितें काम केल्लें आहा तें दिश्टी पडटा आनी जे कामां केलेली जी पेंडींग आसा ती आमच्या गौरी बायेच्या थ्रू आमी ती फुडली कामां करून घेतली. म्हणजे तुमचे कडेन मागता तुमी सगळ्यांक हांव मिडियाच्या थ्रू मागता की तुमी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी आमच्या गौरी बायेक जिखोवन दिवचें म्हणून विनंती करता. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं हांव आयच्या दत्त जयंतीच्यो सगळ्या समर्थांक आनी लोकांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. आयज आमी हांगा रामाच्या देवळान नाल्ल दवरून आमच्या प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे गांवचे आमदार बाबरूलाल फर्नांडीस, आमचे चिंबल गांवचे सरपंच आणि आमचे मतदारसंघाचे अध्यक्ष श्री संदेश शिरोडकर, ताजे वांगडी पंचायतींतले म्हाडा आणि शंकर. त्याच बरोबर हांगा उपस्थित आसा आमचे सिनियर लिडर गिरीश उसकयकर, तुळशीदास मडकयकर, शैलेश पै, दयेश वेंगुर्लेकर आणि हांगा जमिल्ले समस्त लोक. आमकां खबर आसा की आमच्या गोंयचे CM आणि डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचे जे पार्टीचे अध्यक्ष आसा दामू नायक हांच्यांनी भरपूर स्किमी केल्ल्यो आसा आणि त्यो लोकां खातीर त्यांनी केल्ल्यो आसात आणि त्यो आमी बऱ्या भशेन लोकां पर्यंत पावयल्ल्यो आसा. म्हणून ह्या गोष्टीचो आमी पूर्ण फायदो घेतली आणि जातलो ही म्हाका फूल गॅरंटी आसा. तशेंच जे आमचे ZP आसा गिरीश उसकयकर, त्यांनी बी भरपूर काम केल्लें आसा आणि जे काम त्यांनी केलां त्यांच्या टेन्युअरान तेच हांव फुडें घेवन वतलें ही म्हाका पूर्ण खात्री आसा. त्याच बरोबर देवान आणि पार्टीन जी म्हाका ही संधी दिल्या त्या संधीचो पूर्ण उपयोग हांव गांवच्या उदरगतीक आणि गांवच्या लोकां खातीर करतलें हें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. शेवट म्हणजे हांव ह्या पूर्ण मतदारसंघातल्या ल्हान व्हडांक ल्हानांच्या सपोर्टान आणि व्हडल्यांचो आशिर्वादान हांव हो सीट जिखतलें अशी आशा बाळगता. देव बरें करूं. मॅडम, लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा? तुमी ग्राउंड घेतला हांगासर कॅम्पेनिंग? लोकांचो रिस्पॉन्स तशें हांव एकदम ग्रासरूटचे कार्यकर्ते आसा. सो लोकांचो म्हाका जरी हांव केन्नाच अशें फुडें करूं ना हांवें, तरी म्हाका लोकांचो फूल सपोर्ट आसा. कारण लोकांनी म्हाका खूब फोन करून सांगिल्लें आसा की आमकां बरें दिसलें म्हणून. कॉम्पिटिटर कोण आहा तुमचो? काँग्रेस, आम आदमी, RG? होम यू लुकिंग एज अ कॉम्पिटिटर? सी कॉम्पिटिशनाचो हें हांवें अजून हें करूं ना. हांव म्हजें काम करत वतलें. शेवटी सक्सेस म्हाका मेळटलो हें म्हाका खबर आसा. सो ती तेंचें काम करून दी आनी हांव म्हजें काम करतलें. तुमचो आमचो लोकल वॉर्ड मेंबर दिसता पडलो ते तुमच्या बरोबर? आणि आमी सगळे फूल पंचायत वांगडा आसा. ताका फोन केल्लो की कोण ते बरी ना म्हणून इमर्जन्सी भायर सरलो, पूण आमी सगळे की पंचायत फूल वांगडा आसा गौरी वांगडा. कितें एलायन्स म्हणल्यार सद्याक एलायन्स तेंचो जायना. सो इट विल प्लस पॉयंट काय मायनस पॉयंट? पळय, पयले सुवातेर आमी आयज रामाच्या देवळाच्या फुडल्यान आमची कॅम्पेन आमी चालू केल्ली आहा. आमचे जिल्ला, आमचे मेर्शी आनी चिंबला कॅन्डिडेट आमचे बऱ्यांतले बरे आमचे गौरी कामत बरें काम करपी. तशेंच आमचो आदलोय आमचो जिल्ला आमचो गिरीश ताणें खूब कामां केलेली आहा आनी बरें दिसता जेन्ना कामां करता सगळे सायडीच्यान न्हू तेन्ना लोकांची उदरगत जाता. आनी आमच्या गोवमेंटान भरपूर आमची स्किमी हाडलेली आहा. ते स्किमी म्हाजोय तेका फूल सपोर्ट आसतलो आनी म्हाजो मागणें आहा सगळ्या लोकां कडेन की गौरी कामत आमची BJP कॅन्डिडेट आहा जिल्ल्याक, ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी ताका चडांत चड मतान निवडून हाडची. कित्याक खुबशीं आमची कामां करपाची आहा आनी MLAन जिल्ला जेन्ना बाराबर आसता न्हू ती पयला इंडियन डेव्हलपमेंट आमचें चालूच आहा आनी अशें जावचें. आनी तूं पळय म्हणटा आतां ह्यो पार्ट्यो आतां एलायन्स केल्ले कितें आतां विचारलें तुमी म्हाका. मोडल्या तो तुमकां प्लस पॉयंट टेम्पो कसो ना
प्लस पॉयंट आनी मायनस पॉयंट आमी ते पळोवंक वचना. आमी आमचें काम करीत वयता. आमकां विश्वास आसा आमच्या लोकांचेर. लोकांनी विश्वास दवरलेलो आमचेर आनी हें पळोवन आमी लोकांची कामां करीत आमी वयता आनी आमकां गॅरंटी आहा आमचो कॅन्डिडेट हिंगासर जिखतलो.